आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव. आयज आमी मागणें करुया हिरा MS हिचे बरी भलायकी खातीर. तेच बरी मागुया सायमन पिनेरो हाच्या ओतम्या पासत. तेच बरी मागुया सेबास्टियान फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत. वो जावन आसा पयल्या वर्साचो मरणाचो उगडास. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दूख धरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कूत कोर क्रिस्ताका कूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कूत कोर सोम्याका कूत कोर. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. कणवळे बापा, तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दीस घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक बोर. भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवून कोर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. इस्रायल लोक पळून गेलो म्हूण इजिप्ताच्या राजाक कळयतच ताचें आनी ताच्या सेवकांचें मन इस्रायल पोरचे विशीं बदल्लें. तांणी म्हळें आमची सेवा करताली ते इस्रायल पोरचेक वचूंक दिवंक आमी कितें केलें. म्हणटच फारोन आपलो रोंगाडो तयार केलो आनी आपल्या सैनिकांक एकठांय केले. 600 बऱ्यांतले बरे रथ आनी इजिप्ताचे हेर सगळे रथ घेतले आनी एका एकाचेर सरदार घाले आनी सर्वेस्परान फारोवाचे इजिप्ताच्या राजाचें काळीज निबोर केलें आनी इस्रायेलाच्यो पुतधुवो जैतिवून सावन भायर वेताल्यो तेन्नाच तो इस्रायेलाच्या पुताधुवांचे पाठीक लागलो. म्हणटच इजिप्तकार म्हणजे फारावाचे सगळे घोडे आनी रोंगाळे ताचे घोडेकार आनी ताची फौज इस्रायेलाच्या पुताधुवांचे पाठीक लागले. बाल झेफोना मुखार पी हारी होटा लागीं दर्याशी तांणी पेणे केले. थंय तीं तांकां मेळ्ळी. फारो लागीं सरलो तेन्ना इस्रायेलाच्या पुताधुवांनी आपले दोळे वयर उबारले आनी इजिप्तकार आपणा फाटल्यान येतात ते तांणी पळयले. इस्रायेलाच्यो पुतधुवो एकदम भियेल्यो आनी तो सर्वेस्पराक उलो मारलो. तांणी मोइसेसाक म्हळें, ह्या अरण्यांत तुवें आमकां मोरूंक हाडलाय. इजिप्तान आमकां फोंड नासले. इजिप्तांतली भायर काडून तुवें आमकां कितें बरें केलें. आमची वाट सोड, आमी इजिप्ताचीच सेवा करूंक सोदतांव. अशें आमी तुका इजिप्तान आसतना सांगूंक ना. ह्या अरण्यान मोरचे सुवातेर
इजिप्तकारांची सेवा केल्ली जाल्यार अदीक बरें आसलें. मोइसेसान पोरचेक जबाब दिलो, भियों नाकात, गोठ रावात. आयज तुमकां सोडूंक सर्वेस्पोर कितें कोत्तलो तें तुमी देखतल्यात. आयज तुमी पळयतात त्या इजिप्तकारांक तुमी आनी केन्नाच पळोवचे नात. खूद सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावात. सर्वेस्पोरान मोइसेसाक म्हळें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक फुडली वाट दवरात म्हूण सांग. ती बडी उबार दर्याचो तुजो हात पाटलाय आनी तो दोशींक कोर. आनी अशें इस्रायेलाच्यो पुतदुवो पांय भिसोय नासतना दर्यांतल्यान वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकारांची काळजां दारून करतलों आनी ते तुमचे पाटीक लागतले. आनी फारोवाचेर आनी ताच्या लस्कराचेर जैत व्हरून आनी तांच्या रंगगाड्यां आनी गडेकारांचें निसणटण करून हांव म्हाका मोहिमा घडून जोडून घेतलो. फारोवाचेर आनी ताच्या रंगगाड्यांचेर आनी झुजारियांचेर हांवें जैत वतूच हांव खरेंच सर्वेस्पोर म्हूण इजिप्तकारां मानून घेतलीं. देवाचें उतर हें. जबाब, सर्वेस्पोराचें किर्तन गावुया. जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. आनी एक फावट, सर्वेस्पोराचें किर्तन गावुया. जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. सर्वेस्पोराचें किर्तन गायता. जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. गड्यांक आनी गडेवाल्यांक ताणें दर्यान शेवटिले. सर्वेस्पोर म्हजें बळ, ताचें किर्तन गायता. ताणेंच म्हाका सुटका दिली, तो म्हजो देव. हांव ताका वाखाणटां. म्हज्या बापायचो देव तो, ताची व्हडवीक गायतां. जबाब, सर्वेस्पोराचें किर्तन गावुया. जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. सर्वेस्पोर एक झुजारी. ताचें नांव सर्वेस्पोर. फारोवाच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दर्यान शेवटिल्यो. ताच्या निवडलेल्या गडेवाल्यांक तांबड्या दर्यान गिरासले. जबाब, सर्वेस्पोराचें किर्तन गावुया. जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पोराक जय जय, सर्वेस्पोराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. माथे वापर म्हणून जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. दोन शास्त्रां आनी फारिसेवांतल्यान थोड्यांनी जेसू कडेन उलोवन म्हळें, गुरुजी, तुजे खोटली आमकां एक खुना पळोवंक जाय. ताणें अशी जाप दिली, खोटी आनी घातकी सोंसोती. ती एक खुन्ना सोदता खंय, पूण जोनास प्रवाद्याचे खुन्ने शिवाय तिका दुसरी खुन्ना मेळची ना. म्हणजे जोनास 3 दीस आनी 3 राती 3 माशाच्या पोटान आसुल्लो, तसोच मनशाचो पूत 3 दीस आनी 3 राती दोदनीच्या पोटांत आसतलो. जोनासाचें प्रवचन आयकून आपलें जिवीत बदल्लें देखून निनिवेचो लोक 47 दिसा हे सोंस्ती बराबर उबो रावतलो आनी तिचो गुन्यांव करतलो. आनी पळयात, जोनासा परस व्हडतो हांगा आसा एकलो. दक्षिणेची राणी पृथ्वीचे शिमेत थावन सालमोवाचें शाणेपण आयकूंक आयलोली देखून 48 दिसा ही सोंस्ती बराबर ती उबी रावतली आनी तिचो गुन्यांव करतली. आनी पळयात, सोलोमोवा परस व्हडतो हांगा आसा एकलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आमी पळयता पयल्या वाचपान देव इस्रायल लोकांक इजिप्तकाराच्या फौजांतले वाटायता.
आमी जाणो आमी अणभवलां कितले फावटी आमच्या कोश्टान आनी अडचण्यान देव आमकां पावला, देवान आमकां वाटायल्यात. त्या पासत आयज आमी देवाक आर्गां दिवया, ताच्या मोगा खातीर आमी आर्गां दिवया. आयचे शुभ वर्तमानान आमी पळयता दोन शास्त्री आनी फारिसेव जेजूक खुन्ना दी म्हूण सांगतात. ते आपलें जिवीत बदलूंक तयार नात, देवाशी परतून येवंक तयार नात. जेजू तांचो गुन्यांव करता. आमी ह्या वेळार मन बदलून देवाशी परतून येवंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी म्हाका वेगवेगळ्यो बळयो तुका भेटूंक तुजे परचेक तुवें फरमायलोली, त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्णायेक पावयल्योय. तोच जेजूचो योद आयज आमी तुका भक्तीन भोगतावतो दोयेन तूं मानून ये आनी सोशी पुर्वी आबेलाचें देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालय. तशेंच आतां आमची एकल्याची केल्ली भेटोवणी पवित्र कोर आनी ती समेस्तांचे सोडपणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी तोड मोहिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी
तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंसर्गी तुका सोय सोय उंसर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इलेली पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा Mavataco good purgotuya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu nowyan yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेकतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तार जाले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका पृथ्वीभोकान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवार सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवोन जुसे तिच्या पोती सांगता बागेवोन दोंडुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदमोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन बीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची भातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंडुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेताव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावूंक ये Asheta karismoche swadi kieniang tuja rakun rauta disporte melung mogak moja tanelan tuja roktak Jesu karismoche kursar tuja maka zor itlens ave makche सट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सान जोकेम आनी सान आनात नोवेनाचें मागणें
मोई मेवून सांचोकीम आनी सांदाना तुका उलो मारतेल्यांक तुकाकूच दाखयताय आनी आमी तुजे मुखार दिमी घालून आमची आतांची गरज तुज्या आसऱ्या खाल घेवंक विनंती करता सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासत माग सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासत माग देवाची खोशी आमी सदांच पाळूंक आमी मागता आमकां देवाचें बोगसणें मेळूंक आमी मागता आमचे मागणे देव रोखडेंच आयकोना जायत जाल्यार आमी मागणें करीत रावूंक आमी मागता ओत्मीक आनी संवसारी आकांताक सांपडटाना आमी मागता पिडेंतली आनी कोश्टांतली वाटावंक आमी मागता पिडेंत आसलेलीं परतून बरीं जावंक आमी मागता आमचे गोराबे पवीत जावंक आमी मागता आमचे फामिलीची राखण करूंक आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता आमच्या खासगी मागण्या खातीर आमी मागता आमची मागणी तुजे दुवे बागिवंतांक वार मोरये आनी सोम्या जेजू मुखार घाल आमची गरज आमकां मेळसोर आमचे खातीर मागणें करीत राव सगळ्या परस एक गरज म्हळ्यार ह्या संवसारांतली आमी सोदल्या उपरांत आमी देवाचें रूप पळोवन तुजे मारये आनी सगळ्या सांतां भक्तां सांगाता देवाक वाखाणूंक सासणाच्या सासणांक आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दीस घाल सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय तोरांतलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा वाखाणी देवा बापाक वाखाणी ताच्या पुताक वाखाणी पवित्र आत्म्यांक मोगाच्या आत्म्याक वंडोवन कालसाच्या दुरो पावण्यांक कालसाचे मानो गायोन मोगाळ बाबणी न्हू देवान आमकां बरी सांस आनी बरी राव दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन